मिसाचे बेटेक सुरवात दिताना गायन करूया सर्वेस्पराच्या मंदिरान 829. आयज देवान आमकां दिल्या दिसा भागीवन ताकवार मारेच्या योद मिसाचो खतखत्यान करून जमुया वेदी मुखार एक काळीज मनाची जावन सोगली देवाचे राटोया उपकार अनुद पापा कानी पोतात आनी पवितात म्या सदा ससना ससना हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव बरो दीस दिवं. ह्या मिसाच्या बलिदानान तुमकां वांटो घेवंक आमचें आमंत्रण. आयज आमी सायबिणीक मान दितां. जाल्यार तिच्या मनांक हे मिसाचें बलिदान भेटयता. तांचीं तेसां लुईजा रॉड्रिकीस वेलिशा कोस्ता डायलन वालचेत आनी आल्मेदा मेलवीन त्रावासो हांचो वाडदीस. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी सायबिणीचे मजतीन तांकां सुरगीच्या देण्यांनी बरो म्हूण आमी खतखतीपणे मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवीत आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मोगाळ भयणी बाबानो, आयचे परबेचो विशय सायबीण मायच्या जल्मा वरवीं देवाक मोहिमा दिवया. मनशाक पातकी सैमांतलो काडूंक देवान सायबीण मायक जल्माक हाडली. आपल्या पुताक संवसारांत धाडूंक मारियेक देव आपयता. देवाच्या उतराक होय म्हणून कश्टांची वाट सोलूंक आंकवार मारिया राजी जाता आनी देवाची येवजण कुशे मनान शार्ती पावयता. आमी मारिये भाशेन तिचे गूण आपणावन देवाची येवजण आमच्या जिवितांत फुडें व्हरूंक आनी तिचें जिवीत आमकां एक देखीवंत आरसो जावंक आयज तिच्या ह्या जल्मा दिसा देवाक ह्या भेटींतल्यान मोहिमा दिवया. आमची मिसाची भेट धरून देवाक मानता. दुसरी सांग आमी पातकी म्हूण हुडकून घेवन आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया. दुखी काळजान म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत सदांच आंकवाद मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वदा देव आमची काकूद करा आमची पातकां बोगसून आमकां शास्त्रांच्या जिवितांत पावूं आमेन. Sobya kaklut kor kri
स्वर्गींच्या बापा आमच्या सुरवंडाराक मनशां स्वयं दिवचे खातीर ओगणीस जानवायेन आनी मोगान भाग्यवंत आंकवार मारियेक तुवें जल्माक हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरमताव. तुवें वेचून काडलेली जेसूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान भरनाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुतार मी तो खरो देव पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे पोरमोणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बोऱ्याक वावुरता हें आमी जाणाव. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच वळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रुपकार घेवंक आनी असो तो सोबार बाबा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यात. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विचल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशीच मोहिमेवंत केल्यान. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Sorves para sove Hawa nandan murgota Sorves para sove Hawa nandan murgota How zala sorves para tujya doyal moga cher patyo nasa तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बरीत जावं म्हजे काळीज. सोर्वेस पोरा सोवे हांव आनंदान मोर
सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायता। भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सोड गीतां गायता। उदकाराक सगळीं उबी रावया। संतोषाच्या उल्हासांनी समोर उबया सगळीं आम्ही। हो जल्मान दीस आनंदाचो, नीत आंकवार देवा मातेचो, जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारेन उदेसो केलो। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमची सवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। जेजू ख्रिस्त दाविदा सपूत आणि आब्रामा सपूत ही ताची पिळगी। आब्रामाक जल्मलो इसाक, इसाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मलो जुदा आनी ताचे भाव, जुदाक जल्मले पेरीस आनी सारा हांची आवय तामार, पेरीसाक जल्मलो हेज्रोन आनी हेज्रोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो अभिनिदाद आनी अभिनिदादाक जल्मलो नाशोन, नाशोमनाक जल्मलो सोलोमोन, सोलोमोनाक जल्मलो बोहाज आनी आची आवय राहाब, बोहाजाक जल्मलो ओबेद आची आवय रूत, ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा, दावीदाक जल्मलो सोलोमोन आची आवय उरियाची पोतीन, सोलोमोनाक जल्मलो राबोबाम, राबोबामाक जल्मलो अभ्यास, अभ्यासाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो सुजेफात, सुजेफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो उजियास, उजियासाक जल्मलो जोनाताम, जोनातामाक जल्मलो आकास, आकासाक जल्मलो हाकियास, हाकियासाक जल्मलो मानासे आनी मानासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास आनी जोसियासाक जल्मले जकोनियास आनी ताचे भाव। ह्या काळार इज्रायल पोरचेक बाबिलोनियांत निर्वासी करून व्हेली। बाबिलोनाच्या परदेसा उपरांत जोकियासाक जल्मलो सालातेल, सालेतलाक जल्मलो जोराबाबेल, जोराबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियूदाक जल्मलो एक्लाइम, एक्लाइमाक जल्मलो आजोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो एलिया, एलियादाक जल्मलो एलिजायर, एलिजायराक जल्मलो मातान, मातानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे, मारियेचो पोती हिका क्रिस्त म्हणटा तो जेसू जल्मलो। जेसू ख्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवोची आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालोली मेळ्ळी। तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली। ताणेन अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपणान
सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दूतान म्हळें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियेनाका, कित्याक तिच्या कुसफ्यांत गर्भ आसा तो पवित आत्म्या उदेशी सांबावला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले परजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एकाक वार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणगे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रिशा बाबा भयण, आंकवार मरेच्या जल्माची परब आमी आज करता. आंकवार मारिया ओस्तोरी चेडूं मनीस. खंयच्याय कुटुंबान चेडूं जल्मता तेन्ना आमी कितले मरण मारता, तीं दोन चेडूं जल्मता तेन्ना दोन चेडो जल्म जाल्यार कितले मारता, तीन मारता. म्हणटकूत आंकवार मारिया जल्मली चेडूं मनीस, म्हणटकूच दर्जो म्हणो कुटुंबान, कुटुंबान दर्जो तर आसतलो जाल्यार चेडे मनीस जल्मूंक जाय. आनी चेडे मनीस जल्मता तेन्ना जुद्यांच्या मदें तांचो समोज असो आसलो, चेडो मनीस जल्मलो म्हणटकूच ताच्या बापायच्या हातान तें भालें जावन आसा. कित्याक तांचे मदें जायती फावटी झुजां जातालीं, एकामेकाचेर आक्रमण करताले. आनी हें चित्र तांचें चेडो आसप म्हणजे तें भालें कशें बापायच्या हातान डिफेन्स करूंक, कोणूच आक्रमण करचो ना तांचेर, कोणूच आड वेचो ना तांचेर, म्हणटकूच हें तांचें चिंतप जावन आसलें. आनी असल्या असलें चिंतप जावन आसा तातूंत आंकवार मारिया जल्मता. आंकवार मारिया जल्मता तें चेडूं मनीस त्या कुटुंबान, ताका कसलें मत आसलें, इम्पोर्टन्स कसलें आसलें, कांय ना. सदां आनी एक चेडूं जल्मलें एका घराब्यान, एक चेडूं आसा. म्हणटकूच तांच्या चिंतना प्रमाणे तांच्या येवजणे प्रमाणे मारिया म्हणजे कोणूच नासली. जुदेवाची चाल तशी जावन आसली. आतां शुभ वर्तमान आमी वाचलां तेन्ना आमी क्रिस्ताच्या जल्माची तांची सगळें पुर्वजांची नांवां आमी वाचल्या. जेजूच्या पुर्वजांची सगळीं नांवां आसल्या. ओस्तोऱ्यांची नांवां कितली फावटी आसा, आंकवार मारेक धरून पांच नांवां आसा, पांच. उरलेली सगळे दाटले मनीस, कित्याक ते राजा जाताले. तांचे सगळी कूड पळय आसा तांचे, कूड त्या दादल्यांतल्यान तें फुडें वेतालें. एका दादल्यांतल्यान दुसरो दादलो जल्मलो म्हणटकूच तें कूड तांचे कुटुंबाचें कूड पळय आसा तें फुडें वेतालें. आनी मारेक धरून ओस्तोऱ्यांची नांवां आसा तीं फकत पांच नांवां आसा आयच्या शुभ वर्तमानान. म्हणटकूच आमी हें आमकां ताचेर नियाळ करूंक आनी आमी मानून घेवंक आमकां तें सोंपें जाता. म्हणटक असलें चिंतप आसलें तेन्ना तातूंत आंकवार मारिया जल्मता. असल्या वातावरणान आंकवार मारिया असलो समज आसता तेन्ना चेडूं मनशां सोरचीं. तर आंकवार मारिया जल्मता तेन्ना आंकवार मारिये सवें देवाची येवजण कितें, देव तिका कशी पळयता, आमी मनशां कशी पळयता, अस्तोरी ती एक. पूण देव कसो पळयता, देव पळयता आंकवार मारीक आपणाची
ह्यो जोण साकार करूंक ती जावन आसा हातियार. आपणाची येवजण साकार करूंक ती जावन आसा वाट. कित्याक तिचे वरवीं सोडवंडार मनशा कुडाचो जल्मचो आसा. आंकवार म्हारेक देव बाप हो मान दिता तिका जल्मांक हाडटा तेन्ना. तर आमी आंकवार म्हरेची आयज परब करतना तिच्या जल्माची जाल्यार आमकां सगल्यांक ही खुशालकाय आसूंची गरज. आमचे आवयची आयज आमी जल्माची परब करता देखून जशी आमच्या कुटुंबान दर एकल्याच्या आमच्या आवयाची आमी परब करता तेन्ना खुशाल आसता तेन्ना आयज आमी खुशाल आसूं. कित्याक तिचे वरवीं आमकां सोडवंडार जल्मलो. सोर तो तिणेन म्हणूंक नासलें ह्या सांव दोनयाची साकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे जाल्यार आमकां सोडवंडार मेळचो नासलो. सोर तो तिणेन ती जबाबदारी घेवंक नासली आपणाचेर. आपूण देवाच्या पुताची आवय जावंक आमकां सोडवंडार फावो जावचो नासलो. तो ती ही जबाबदारी घेता. ह्या सांव दोनयाची साकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे आनी अशें तिचे वरवीं जेजू जल्माक येता. पृथ्व्या बाबड्यान जेजू आमचो सोडवंडार. ताचे शिवाय आमकां आनी दुसरो सोडवंडार ना. जायते जाण जायत्या भासांनी आमकां शिकोवन दिता आनी आमकां नाडटा ताळणेन घालता. आमकां दुसरो सोडवंडार ना. आनीक दुसऱ्यो शक्त्यो दुसऱ्या आमकां कोणूच ही सुर्गींची वाट वो सुर्गींचें राज आमचें दाज करून दिना. सोडून जेजू तो जावन आसा सोडवंडार. तो जेजू जाका आंकवार मारीन जल्माक काडलो. तर आमी हाका वेंग ह्या स्वतांक वेंग मारची गरज आसा. आंकवार मारिया आमकां कितें सांगता जायत तिच्या जल्माचे परबेक. आमी तर आज संतोशान आसा. आमी उमेदीन उर्बेन हें आमी परब करता जाल्यार ती कितें सांगता जायत. ती आमकां परतून आपणा सोरशीन एके तरेन आपयना. येयात म्हजेशीन येयात म्हजेशीन येयात अशी म्हणना ती. ती आमकां आपणाच्या पुताक दाखयता. ओ म्हजो पूत ताचे तुमी आयकात. जेन्ना पयलेंत 20 मेंत जेजू करता काना गांवान तेन्ना आंकवार मारिया आसले पळय थंयसर काम करतले त्या मनशांक आपोवन सांगता. तो सांगता तितलें तुमी करात. म्हणटा आमच्या जिवितान आमी कितें करची गरज. जेजू आमकां सांगता तें आमच्या जिवितान आमी करूंची गरज. जेजून आमकां आज्ञा दिल्या पळय त्यो मोगाच्यो आज्ञा आमी पाळूंक मोगाच्यो आज्ञा आमी जियोंक आमकां जेजू शिकयता तें गरजेचें. आमच्या कुटुंबांनी आमकां असल्यो आज्ञा कोण शिकयता. आमची आवय न्हय. आमी दुसऱ्यांची आपुरबाय करूंक दुसऱ्यांक आमी आदार करूंक दुसऱ्यांचो आमी मोग करूंक जाय हें आमकां कोण शिकयता. आमची आवय न्हय. तर हेच तरेन आज आमी जेन्ना ही परब करता आसतना तीच आवय आयज आमकां म्हणटा आमकां ती शिकयता. तो सांगीत तितलेंय तुमी करा. आयज आंकवार म्हारीच्या ह्या जल्माचे परबे दिसा पृथ्वीच्या भावां भयणांनो हो निर्णय हो थाराव आमी घेवया की आंकवार मारिया आमच्या धर्मीक जिवितान जावन आसा आमकां वाट दाखयतली. आपणाच्या पुता सोरशीन आमकां वत्तली. आमी केन्नाय ताळलेन पडले आमी केन्नाय तर चुकले जाल्यार ती आसा आमकां आपणाच्या पुताक दाखयता तसली. तो सांगता तितलें तुमी करा. हें तिचें सांगणें हें तिचें मागणें आमच्या जिवितान आमी करुया आनी ह्या वरवीं जेजून दाखयल्ली वाट आमी दवरुया. सगळीं उबी रावया.
आणि आमच्यो गोरजो स्वर्गीच्या बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या पवित सभेच्या फुडाऱ्यांनी आंखवार मारियेची भक्ती क्रिस्ती पोरजेक वाटूंक आनी धर्मांत मारियेचो खरो जागो आनी वावर पोरजेक शिकोवणेंतल्यान दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज आमी आवयांचो दीस समारंभतात. तो सगळ्या आवयांचेर आशिर्वाद मागताना तांणी आंकवार मारियेचें देखीवून जिवीत आपणावन तिच्या गुणांनी परजडीत जावन आपलो घराबो नेटोवंक बापा लागी तांकां कृपा मागुया. आवयचो मोग मेळोना तसल्या भुरग्या सवें आमी जण एकल्यान देवाचो मोग बऱ्या कोरण्या वरवीं निर्माण करूंक आनी तांचे सवें दोयाळ मोवाळ काळजाची जावंक देवा लागीं मागुया. आमच्या गांवांत पिडेन कश्टतल्या बाबा भयणांक जावं ती शारिरीक व मानसीक सायबीण मायेचे मजतीन तांकां इलाज मेळूंक आनी तांचो वावर मोगान करतल्यांक देवाची साबार देणी फावो सांगूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ओ मोगाळ बापा, ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार घातल्या आनी खेरीत भाशेन आमच्या आवयांचो उगडास करून आनी सगळ्या आवयां खातीर आयज आमी तुका दिनवासून वाखाणून तांकां आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागतांव. तांकां तुज्या देण्यांनी आनी उदीक करून बरी भलायकेन तांकां तूं राख आनी सांबाळ. ही आमची विनंती आनी सगळी आमी मागणी केल्या ती तुका उपातांव. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. बेतून एक गायन करुया निष्कळंक निर्मळ उंडो C27. निष्कळंक निर्मळ उंडो वेदीचेर आमी गावतां सासनाच्या तो समोर पिता बोधोनी हास्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वेच्या मोच्या पासो सोगल्याच्या तारणा खातीर बोधोनी सोर क्रिस्ती लोकांखातीर पृथ्वेच्या मनशा पासून सोगल्याच्या तरणाखातीर. अशा बाबड्यान तुमच्या आनी म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेश्वर देवाक मानता तसली सामण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोखाण बापा, वडा मोखान आंकवारीच्या कुसव्यान आमचे मनशा सैम घेतलोल्या तुज्या पुतान आपले आवयचे आंकवार पण इबाडूंक ना, पूण तें पवित केलें. तस तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सोर वंडळांतली निवारून दिसान दीस ओदीक पवित करून ह्या वेळार आमी करतां तें
आमचे जिणेचे समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबार घेया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासूया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सरपुदार आनी सासणाचे देवा सोरकाणे सोरताय तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारेक आमी नमान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकांटांव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकांटा तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशयेन कस मरून सोसूंक वेच्या हाती ताणेन उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे फासत समर्पची. तेच पुरी जेवण जात असणे काल सुकेतली तुका नव्यान दिन फासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात अनातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्यांनी सासणीक करराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. বাবার্তাস খুট পরগো চোখিয়া জেসু মেলো জেসু জীবন জালা জেসু নভ্যানে তলো জেসু মেলো জেসু জীবন জালা জেসু নভ্যানে তলো. बापा जेजूच्या मरणासून पुनर्जन्मपणा स्वाम भक्तीपणा उगडास करता आनी हो जिवितासो उडो आनी सडवणीची खालस तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आणि जेसूची कोणन रखत शिवतल्या मास समेजता पवित्र आत्म्यावर वेगटाय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या संवसाराक शिंपडले तुझे पवित्र विसोक डास कर. फ्रेसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फ्लिप न्हरे आमच्या कुंवळी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गवारभोवर्तिका प्रथमोकांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भिडींची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या समेजतांक तुजे परजळीत कामड पुडोवंक फावो कर. आमां समेजतांची दया कर मागता हांव करीत पाशीन. आज आपणाचो जल्म दीस मानयता, तांचे तुजो आशिर्वाद काल. तशें सगळे आमच्या आवयांचेर तुजो आशिर्वाद काल. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती बाकीयो धर्म दुता आनी स्वर्प काणी तुका मानवल्यान. हे सगळ्यां भक्तां बराबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पडान सरपयतार पापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमीन. आमच्या सुरंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले मागणे सगळीं बारबोर म्हणया. आमच्या बापा तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राय आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पाखां बगस आनी आमकां पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार. दोया कोन ह्या जिवितान सोस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडरांत जेजू क्रिस्ताचे जेण्यांक आमी बरोशेन उतरेकता. तर आमकां जिवदार काकुतीन सोर्प पातकांतली सुटय आनी सोर्प आकांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सुभेच्या भावार्थाची दिश्काल आनी तुजे खोशे पोरमणे तुजो आमकां शांती ते आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमीन. ह्या सुमियाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकांक शांतीची खुणां दिवया. देवाचे शले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दीदी. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडा ती. शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत आंकवार मारया. आख्या संवसाराचो भरवांसो आनी मनशाचे सोडवणेचे फातें म्हूण आमी अडकता. देखून दिनवासी आनी संतोश बरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुता मुंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक
उतरेखोन सोदूंक बावर्तान ताका आपलो सोडूंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काल जिवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमीन। सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक फिरगोस्कारांक खुशाल भरीत आंकवार मरेच्या जल्माची परब तुमकां आवडेता सायबिणीमाचे मजतीन देवा बापान तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी खेरीत भाशेन सगळ्या आवयांचेर सगळ्या आवयांक आमी शाबासकी दिता। पातकूर ब्रादर म्हज्या नांवान तुमकां सगळ्यांक शाबासकी आवयांक आनी दोनया देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं हें आमचें मागणें जावन आसा आनी हेंच आमी ह्या मिसान तुमचे खातीर आमी मागलां। आशिर्वाद घेवया। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं। सर पदवीधर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमीन। वसून यात जेजूचे नावीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार। सोगली सांगाता मेल्या सोगली लागी सोर्या हामचे ताळे एकोर्या मोरे पुरकोन दिव्या आंकवार मरेचे उदरी सर्वेस्पर देव तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं सगळ्या आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या गांवांचेर बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद देवंक आमेन। सोगली सांगाता मेल्या सोगली लागी सोर्या हामचे ताळे एकोर्या मोरे पुरकोन दिव्या